नमस्कार सगळ्यांक. आत्तां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतना की श्री परशुराम गोमंतक सेनेन मोतीडोंगर एरियांतली इलिगल कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती बेगिनातल्या बेगीन उडोवंक जाय आणि थंयच्या आमदारान किंवा थंयच्या पॉलिटिशियनांनी जी वोट बँक पोसून जी दवरल्या, टेररिस्ट मेंटॅलिटीची वोट बँक जी पोसून दवरल्या, ती बेकायदेशीर आसा आणि it is being the area which is being developed there comes under A2 zone, म्हणजे नॅचरल रिझर्व्ह झोन. असल्या नॅचरल रिझर्व्ह झोनाच्या जमनीन ह्या पॉलिटिशियनांनी आपल्याक इलेक्टोरल बेनिफीट जावंक जाय म्हणून ह्या गुंडांक हाडून थंय सगळे पोसल्या. So we are taking this matter to the High Court. आज आमी जे आयिल्ले ते माननीय मुख्यमंत्र्यांक आनी तांचें मत कितें जें आसा आनी तांचें एसिस्टन्स आमकां कशा प्रकारे आसूंक शकता अशी एक मागणी घेवन आयिल्ले. तातूंत मुख्यमंत्र्यांनी आपलें ठोस एक हें जें आसा, म्हणजे आश्वासन जें आसा, ह्या सगळ्या प्रक्रियेक आपूण दिता आनी सगळो जो हें जो आसा, तुमकां लागपी सपोर्ट जो आसा तो आपल्या सरकारा कडल्यान तुमकां मेळटलो अशा प्रकारचें आश्वासन दिलां. ताजें फॉलोअप आमी ऑन रेग्युलर बेजीस करतले. आणि दुसरी मागणी जी आमची जी आशिल्ली परशुराम गोमंतक सेनेची, ती एक जोजफ फर्नांडीस म्हणून रस्ताद गुंड जो आसा, गांवगुंड जो आसा वास्कोचो, ताणें शेनवारा फाटल्या साई मंदीर जे आसा वास्कोचे, आमचे साई भक्त जे आसा, हिंदू समाज जांकां जांचे श्रद्धेचे स्थान जे आसा साई मंदीर, त्या साई मंदिराच्या पुजेच्या दरम्यान येवन थंयचे फ्लॅक्स बिक्स पिनपाचें नीच कार्य जें आसा ह्या जोजफ फर्नांडीसान केलां. ताजेर सगळे वास्कोचे आमचे ग्रामस्थ जे आसा, वास्कोचे सगळो हिंदू समाज आणि सगळो समाज एकंदरीत पेटून उठला आणि ते फाटले 3 दीस थंयचे पुलीस स्टेशन जें आसा वास्कोचें, जाचो पीआय निलेश राणे जो आसा, ताजे कडेन ह्या फटींग आणि नीच मनशाचेर, जोजफ फर्नांडीस जो आसा, जो एंटी सोशल बॅकग्रावंडाचो आसा, क्रिमिनल बॅकग्रावंडाचो आसा, who should be booked under Arms Act also, कारण तो गना बिना असली घेवन भोंवता आणि पोर्तुगीज सिटीजन तो, तो गोंयचोय आणि भारताचो सिटीजन न्ही. ताणें हे साईबाबाच्या पुजनाच्या दरम्यान जो कितें अडथळो हाडून आमच्या हिंदूंची भावना जी दुखयल्या, ताजी कदर बेगिनातल्या बेगीन थंयचे पीआय जे आसा निलेश राणे हाणें घेवची, पुलीस स्टेशनान घेवची, ताजी रितसर एफआयआर जी आसा रजिस्टर करून घेवची. ती मागणी आमी मुख्यमंत्री जे आसात प्रमोदजी सावंत हांचे कडेन केल्या. मुख्यमंत्रीजीने आमकां फुड्यान सांगलां की तात्काळ ताजेर तांचे हायर अप जे आसा हांकां फोन वतले आनी ह्या जोजफ फर्नांडीसाचेर, जो पॉलिटिकल प्रोटेक्शन घेवन सगळ्या वाड्याक थंय आपल्या गुंडगिरीच्या आणि दहशतीच्या जोराचेर भिवयता आणि गाळयो घालता, असल्या गुन्हेगारी प्रवृत्तीच्या जोजफ फर्नांडीसाक च्या अगेन्स्ट जी ग्रामस्थांची, वास्कोच्या आमची साई भक्तांची जी कंप्लेंट जी आसा, ती बेगिनातल्या बेगीन निलेश राणे जो आसा पीआय ताणें रजिस्टर करून घेवची अशी एक मागणी केल्या. तीय मान्य केल्या मुख्यमंत्र्यांनी. धन्यवाद.